24 एक 2 कंप्लेंट्स आमकां आयिल्ले हांगासर. दोन्ही लेडीज, एक मायनर चली आशिल्ले एक 10 वर्साचे आनी एक मेजर 19 years. हे 2 सेपरेट केसीस जाले हांगासर आमचे फातोर्डा पुलीस ज्युडिशियल. एका केसीन जाले एक चली 10 वर्साची चली ते आपले ट्युशनाक एका घराच्या दुसऱ्या बिल्डिंगेक वताले. ऑन द वे एकटो मनीस आयलो स्कुटरेचेर, ब्लॅक कलर स्कुटर, आनी तेणें ताका एड्रेस दिलो डॉक्टराचेर. आनी डॉक्टराक एड्रेस जावपाक ते भुरग्यान ताका दाखयलें ते फुडले नेक्स्ट बिल्डिंगेर रावता म्हणून. सो तो म्हणून आपल्याक दाखय आपलें मातशें व्हर म्हणून ते डॉक्टर आपल्याक पांयान मार जाता. आनी अशें ते चलयेक घेवन गेले ताका स्टँडीसून आपल्या स्टेरकेसीन लँडींग ताणें मातशें मॉलेस्ट घट जालो हातीक ताका. आनी तो ताका बिफोर कितें करचे पयलीं ते चलयेन तेजे हातीन 2 बुक आशिल्ले ते उडयले आनी ते धांव मारले तेंच्यांनी. सो ते वाचले ते चली, कांय जावना ताका व्हडलें आनी कांय करपाक पावना मेजर इन्सिडंट. सो एक जालो. सेकेंडली परत आनी एक 1.5 वरांनी नेक्स्ट केस जालो. तितून एक 19 years चली ते आपल्या घरा वताले आनी तेजे घरा वता आसतना हो एक सेक्युरिटेड प्लेसान हेणें ताका घट धरलो वाटेक आडे जाता आनी ताकाय सेम एड्रेस आपल्याक डॉक्टराक मेळपाक जाय आनी ताकाय ताणें एटेंड केलो. आनी हे करून ताणें दोनी इन्सिडंटान तरी कितें केलें आपले मागीर सगळें जातकूच ताणें आपली पॅन्ट हाफ पॅन्ट घातली ताणें ती पॅन्ट काडून सकयल लोवर केलें आनी प्रायवेट पार्ट एक्झिबीट करता. सो हितून मातशें तांकां दोगांयकूय हें लागलें आनी तेंची मॉडेस्टी जाली आनी तितून ते केसीन दोगांयचे ऑफेन्सीस रजिस्टर केला आनी सेपरेट केसी सेम पर्सन. आतां हो भुरगो ताजो व्हेकल नंबर आमकां थोडो नंबर दिल्लो तेंच्यांनी, बट वी मॅनेज टू ट्रॅक आउट द व्हेकल आनी विथीन आवर्स वी मॅनेज टू ट्रॅक आउट आयडेंटिफाय द accused person and place him under arrest. Further investigation is going on. आतां हो हेजो नांव सुद्दां तुमकां भोसले, ताजो सरनेम भोसले हेजो आनी नांव तेजें आसा तो अशोक सुरेश सन ऑफ अशोक भोसले. हो एक्चुली रावपी नुयेचो आनी 8 दीस जाला ताका तो भायल्यान येयला हांगासर फॉर ए हॉलिडे. तो शिकार आसता. So further investigation is carrying on. Under which section you have arrested? We have arrested him under outraging modesty and children's right. Applicable section we have attacked both sections.